रिवण केप्यां दोन सख्ख्या भावांक शॉक लागून मरण येयल्ले। या प्रकरणांत आपल्या मालमत्तेंतल्यान थेट वायरांच्या माध्यमांतल्यान वीज घेवपी घरधन्याक केप्यां पुलिसांनी अटक केला। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। तुम जाणा आसले आमचे फाटल्यान पयर जो इन्सिडेंट जाल्लो रिवण हांगा आनी ह्या इन्सिडेंटात दोग जाण भाव जे आसात हे ऑन द स्पॉट एक्सपायर जाले। हे जावपाचे म्हणले जाल्यार कोण तरी दुकरां मारपाक जाय म्हणून दुकराची शिकार करपाक जाय म्हणून लायटीचे कनेक्शन जे आसा हे डायरेक्ट हाडून थंय कंपाउंड वॉला लायले आनी जेन्ना हे भाव थंय गेले त्या टायमार एक भाव पयलीं हे जालो हात लागलो आनी तो मेलो आनी तेजे नंतर दुसरो भाव ताका पळोवपाक आयलो तोय एक्सपायर जालो। ही खबर कळटरे रातची थंय पुलीस गेले, गांवचो लोक गेलो, मागीर पुलीस गेले आनी पुलिसेन केस जी आसा ही काल राती रेजिस्टर केले कडेन आसा आनी एक बायल मनशेक ह्या शॉक दिवन दुकरां मारपाच्या आसले म्हणून शॉक दिवन मारलो म्हणून तिका अरेस्ट केले कडेन आसा। तुम्ही पुलिसेन हेचे रिइन्व्हेस्टिगेशन करची म्हणून ताके सखोल चौकशी जावची आनी हे जे निष्पाप दोग जाण भाव मेल्यात हेंका न्याय मेळचो म्हणून। रिवणा एकल्यान स्वताच्या भाटान शॉक येवपी वायरी घातल्यात। भाटांत येवपी दुकरांक मारून उडोवपाक लागून ह्यो वायरी बसयल्ल्याचे स्पश्ट जाला। जानवरांक मारपाक वायरी घातल्यो, मनशाचेच बळी गेले। दोन भावांच्या मरणान पुराय गांव शोकांतिकेंत आसा। ह्या मॅनमेड डिझास्टराचेर सरकार खर दखल घेतलो वय वेळच सांगतलो। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।